उजयस प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचप। इस्रायला सर्वेस परा तुझ्या देवाशी परतून ये, तुझे खोटेपणाकूच लागून तुझे घट्टान जाले। खरे कोणती दुखीची उतरां घेऊन सर्वेस्पराशी परतून येयात। ताका म्हणात, सगळे आमचे खोटेपण काडून उडय आनी बरें तेंच मानून घे। बैलांचे स्वातेर आमी तुका आमचे ओंट भेटयतले। आसिरेचेन आमची सोडवण करूंक जायना। आमी आनीक घोड्यांचेर बसचे ना। वो आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमच्या देवा म्हणून आमी उलो मारची ना, कित्याक तुजेच सवे अनाथाक मेळटा काकलूत। तांचे अविस्वासपण हांव पेकयतलो। सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो कडसरलो। तोवा वरी हांव इस्रायलाचेर पडटलो। कोणेला भाशेन तो फुलटलो, लेबनाच्या देवदारा भाशेन तो पाळां घेतलो। ताचे खांदे पयस पयस विस्तारून पावतले। ताका आसतली जैतुना झाडाची सुरूपाय आनी लेबनाचो दोमदोमीत पोरमोळ। ती म्हजे सावळे तळां नव्यान जिवंक येतली, ती नव्यान गोव वोंबतली। रोसरोशीत जातली तांची दाखवेल, लेबनाच्या सोऱ्या भाशेन नांव वस्तो जातलो तांचो सोरो। कुड्ड्या देवाकडे एफ्रायमाक आनी कसलो संबंद। हांव किताचे मागणे आयकोता आनी ताका राखता। हांव एका सदा हिरव्या सोरू रुखा सारको सगली तुजी सुफळाय म्हजेच ठावन येता। शाणी मनशां ही उतरां समजून घेवं, जाणार मनशां तांचो ओत शिकूं, कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट सरळ। प्रमाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां आदळून पडटात। देवाचें उतर हें, देवाचें बोड उपकार। आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो। हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक। ओळखूंक यें नासलो हो ताळो हांवें आयकलो। तुज्या खांदार जूं दवरलोलें तें हांवेंच काडलें। पाटी करचो वेतीचो वावर तुज्या हातांतलो काडून उडयलो। तुज्या दोळडीरपणांत उलो मारलोय आनी हांवें तुका निबारलो। सबाब, हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक। वादळाच्या कुपांनी लिपून तुका हांवें जाप दिली। मेरीबाच्या उदका लागीं तुजी हांवें परिक्षा केली। पुरजे म्हजे शिडकावणेक कान दी। इस्रायला, तुवें म्हजें मात आयकल्लें जाल्यार। सबाब, हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक। परको देव तुमचे मोदें आसचो न्हय। भायल्या खंयच्याच देवाक भुजू नाकात। जाणें इजिप्ताचे देसांतली तुका भायर काडली, तो हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव। हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक। म्हजे पोरचेन म्हजें मात आयकल्लें जाल्यार, इस्रायलान हांवें दिल्ली वाट धरलोली जाल्यार, बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव तुमकां पोसतलो आसलो आनी खडपांतल्या मोवा तुमकां दादोशी करतलो आसलो। सबाब, हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजें आयक। उपकार, जिवीत बदलात म्हणटा सर्वेस्पर। सर्गीचें राज लागीं पावलां। मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। आनी धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान ताचे वादविवाद
चलतात तें आयकून आनी जेजू काय बरे भाशेन जबाब दिलो तें पळोवन ताचे कडेन विचारलें, सगल्या भितर पयली आज्ञा खंयची? जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायल्या, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलो सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या जिव्याच्या बळान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगले तुजे शक्तीन तूं मोग करतलोय. दुसरी आज्ञा ही, तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो तूं मोग करतलोय. हाचे परस व्हड आनीक आज्ञा ना. आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका म्हणलें, शाबास गुरुजी, तुवें सांगलाय तें बरें आनी खरें, तो एकलो आनी ताचे भायर दुसरो ना. खरेंच सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या जिवाच्या बळान, सगले शक्तीन आमी ताचो मोग करूंक जाय आनी आमचोच करता तसो आमच्या पेल्याचो आमी मोग करूंक जाय. हें सगल्या होमाम आनी याज्ञा परस एकदम अदीक व्हरतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाल केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. आनी त्या फुडें कसलोच प्रश्न ताका घालूंक कोणाकूच काळीज जालें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वा काणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वड, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. नियाळाक आदार. आमी प्राचीत काळांत आसाव. हो काळ आमकां देवान फावो केला. न्हय फकत आमी देवा लागीं संबंद जोडूंक, पूण आमच्या भाव भयण्या, शेजाऱ्या, इश्टा लागीं संबंद जिवंक. हें धोरण घेवन आमी जियेल्यार सर्गींच्या राज्याच्या दारवंटे आमकां पयस आसचे नात. आयज आमचें क्रिस्तांवपण जिवंक जायत्यो आडखळी आसात आनी ह्या आडखळी मदें आमी जर आमकां पिडापीड दितल्या खातीर मागतांव आनी तांकां बक्षितांव, तेन्ना देवाची काकलूत तांकां फावो जातली आनी जिवितूय नवसरून येतलें. जेन्ना आमी देवा आनी पेल्या लागीं संबंदान जियेतल्यांव, तेन्ना आमी राग द्वेस पयस करून एकामेकाक बोगसणें दितल्यांव. अशें केल्यार देवाचो शुभ आशिर्वाद आमचेर वतलो. आयचे शुभ वर्तमानांत देव आमकां उगडास करता सगल्या आमच्या काळजान, मनान, आत्म्यान देवाचो आमी मोग करूंक जाय. तोच आमचो एकलोच पदवेदार देव, ताकाच आमी बसचें आनी नमस्कार करचो. होच आमचो पयलो, व्हडलो आनी निमाणो कायदो. देवाचो मोग आमकां सगल्यांक आमच्या भाय भयणीची सेवा चाकरी करूंक हुस्कायता. अशें ओजायस प्रवादी आमकां परगट्टा. आमी अशेंच करूंक फावो. पेल्याचे सेवेंतल्यानूच देवाचो मोग करूंक आनी अणभवूंक आमी शकता. म्हाका काकूच जाय, भेट न्हय, ही उतरां आमच्या मनांत हाडुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, पेल्याच्या सेवेंतल्यानूच जेजूचो मोग अणभवूंक पावया आनी हें सोत जिवीतभर आमी मानून घेवया.